गुड मॉर्निंग इस्टानो. 7th डे ऑफ लेह लडाख रायड आणि आम्ही सध्या आसा मनाली 20 किलोमीटर उरला पावपाक. आणि सध्याची अपडेट तुमकां दिता. खूब 2 दीस जाले अपडेट दिवंक ना कितें जालां ते, बिकॉज फॉर वेरियस रिजन्स आमी मातशे स्प्लीट जाले आनी कितें, आनी मेळ्ळ्या उपरांत अपडेट दितलो असं म्हणून आसलो, पण अजून टायम आसा. सो जस्ट शॉर्ट अपडेट. पळय आमी मनाली 20 किलोमीटर आसतना चेक इन केला एका जाग्यार, सो दॅट हांगा रेस्ट घेवन सामकें फ्रेश जावन आतां फुडें वचपाक जाय आमकां. आनी हांगासलो सीन तुमकां दाखय. हो आमचो रुपेश भाई. पळय अजून उठात ना, वरां जाली 9 जावन गेली आनी थंडी आसा. रुपेश भाई पणजेचो रिपोर्टर आसा मरे. रिपोर्ट घे. रिपोर्ट झाला चालू आहा मरे. हां, थंडीन हें जालो. आनी हे पळय, हे आमचें सामान. मिसळ गेल्या बरीच चालली नाकार बाबा. वयता बसीर बसयता तुका. थंडीन कुडकुड अशी बस वयता. बसीन चलता गेल्यार बरें दिसता. आमच्या नाका दिसता थंडी. पळय ट्राय कर, नाल्यार मागीर बसीर बस डायरेक्ट दिल्लीच्यान फ्लायट धर गोंया. चल करूया आता. तू म्हणटा ट्राय ना, फायनलच करून उडोवयाचा. अशी बॅगां सगळी उसयला. हांगा हांव न्हिदलेलो आनी भायलो तुमकां सीन दाखयता. चला, चप्पल घालता. चप्पल काल धुवन घातलेलें. ओके, आतां आमी पावले भायर. हांगा तुमी पळय ही जाळी कशी जळारांक लागून. हांगा सगळे जाण डबल डोर वापरतात. हो एक डोर जाळयेचो आनी एक डोर लाकडाचो. आनी जाळयेचो मागीर लायतात आनी भितरलो ओपन आसता. बट एनीवे, ही न्यू कॉटेज आमी रावल्या पळय, ती न्यू कॉटेज तुमकां दाखयता. हो कोयर तुमकां दिसता तो कॉटेज बांदल्या उपरांत जो एक्स्ट्रा सगळो कोयर सायडीन उडयला काडून. आनी ही कॉटेज ही पळय चकचकीत आसा सामकी कॉटेज. आनी हो बीन कोयर पळय हांगासर आसा, म्हणजे तेंचे अजून जावंक ना. आरशाचे टायल्साचे कुडके बीन अजून आसा. बट एनीवे, आनी हे राती हांवें फोटो मारलेलो आहे पळय, असली घरां खूब कमी पळोवपाक मेळटा. ही पयलींची घरां ही हिमाचलाची. सो सद्या आमी हिमाचलान आसा न्हू. हिमाचल उत्तराखंड असली घरां पळोवपाक मेळटा. पळया लाकडाचे कन्स्ट्रक्शन. आनी हांगा एक बोर्ड आसा. कितें बोर्ड तो? ग्राम पंचायत मंडलगड. ह्या जाग्याचें नांव मंडलगड दिसता. आनी कितें कितें इन्फो बरयला. अरे म्हज्या बाबा, खर्च राशी, खर्च कितलो केला आनी कितें हें बीन सगळें बरयलां मरे. आमच्या पंचायतीन अशें केन्ना बरयल्लें पळोवंकूच ना हांवें. खंयचो प्रोजेक्ट जालो काय तेजो खर्च कितको, केन्ना तो कन्स्ट्रक्ट केला, केन्ना तें काम सोंपलें. किती बरयला? ग्रामपंचायत मंडलगड म्हणून बरयला. आनी खर्च बरयला. बरो पळय, न्यूज म्हणटा रोकडोच उठून येयलो. पळय न्हीद गेली तेजी. पळय पळय सगळें डिटेल बरयला मरे थंयसर. केन्ना काम सुरू जालें, केन्ना काम सोंपलें, खर्च कितको केलो. खर्च राशी 60,000 रुपये. 60,000. आनी वर्स खंयचे सगळें बरयलां. सो दॅट लोकांक इन्फो मेळोंक जाय. सोड हो ही गजाल वेगळी. आयचो सब्जेक्ट न्हू. ही न्यूज लायनीन पावलो तो फडफडीत जागो जावन येयलो. ग्रामपंचायत आनी पयशांचो खर्च म्हणटकूच उदेशान झेम येतले ताका. न्यूजाचे मनीस पळय कशें आसता ते. न्यूज काडपाक येयलो तो. मे बी हे रेकॉर्ड करून व्हरतलो आतां आनी आपल्या चॅनलार घालतलो हांगा कशें आसा आनी थंय कशें आहा तें. एनीवे, मनाली 20 किलोमीटर आसा. डोंगर पळोवंक शकता तुमी. आनी थंडी आसा हांगा. हांवें जॅकेट डबल केल्लें आसा. आनी मनाली क्रॉस करच्या पयलीं आमकां सगळे चेंजीस करचे पडटा. एग्जाम्पल, दाट जॅकेटां, कानाच्यो टोपयो, हँड ग्लव आनी सगळे शूज बीन सगळे डबल करून घालचे पडटा. थंडी खावंक जायना. बिकॉज हेज्या फुडली जर्नी जी आसा ही टफ आसतली. ही इतल्या मेरेन जी जर्नी आसली ती रायड आसली. डिस्टन्स कवर करपाक जवळ जवळ 2,500+ किलोमीटर आमी रायड करून हांगा पावल्ले आसा फ्रॉम गोवा. आनी आतां आमी फुडें वयतले. जवळ जवळ 1,500 किलोमिटराचो रावंड मारतले. आनी हो किलोमिटर 1,500 रावंड इजी ना, बिकॉज ही टरेन वीथ डिफिकल्टीज, कोल्ड क्लायमेट, ड्राय डेजर्ट तो अशी आसा. आनी पळोवया ही कशी जाता ती. गाडयो मातश्यो रेडी करपाक जाय. स्पेशली चेन सेट आनी कोन सेट टायट करपाक जाय. ऑयल चेंज कोणाची आसा जाल्यार ती करपाक जाय. ही कामां आसा. तेज्याच बरोबर आमकां थोडें सामान घेवंक जाय. तें आमी घेतले. स्लिपींग बॅगां घेवपाक जाय, कारण न्हिदपाक थंडी खातली. आनी कॅम्पिंग हें करपाचें ट्राय करतले आमी. पळोवया, कोण करिना तशें करा. वयता लोक आनी होमस्टेन हें जाता, उडकी मारता. आमी कितें तरी वेगळो करपाचो विचार करता. शक्य जाल्यार नक्की तुमकां दाखयता. सो हो आसलो आयचो अपडेट. आनी तुमी म्हणटले भावले खंय, तर जालें अशें आमी 2 दीस जाले स्प्लीट जाल्याक. तेंच्यांनी एक वेगळो रस्तो धरलो.
रॉंग इन्फो तांकां मेळ्ळो आनी वेगळो रस्तो धरलो आनी हांवें सांगलेलें थंयच्यान 4 व्हिलर सोडिनात म्हणून अंबाला एक्सप्रेस वे धरलो थंय गेल्या उपरांत तांकां कळ्ळें 4 व्हिलर सोडिना म्हणून तेच्या सॉरी 2 व्हिलर सोडिना म्हणून तांकां कळ्ळें 2 व्हिलर जेन्ना एक्सप्रेसीचेर सोडिना म्हणून कळ्ळें तेन्ना तेंच्यांनी सकयलो गांवांचो रस्तो धरलो आनी ते पावोन पावना अशी परिस्थिती सो आमी बीन मागीर हायवेच्यान टायमपास करीत येयले रुपेश आनी हांव आनी फायनली आमी तिनूय गाडयो आमच्यो म्हणजे तिनूय पार्टी आमी मनालीन आसा फरक इतकोच की वेगवेगळ्या जाग्यांचेर आमी आसा सो आयज आमी मेळटले मनाली वचोन आनी आमचे सगळे मिटअप करतले परत आसा तसो आनी थंयच्यान फुडें कंटिन्यू करतले आनी अश्यो गोश्टी जाता रायडिंगान आनी 3 पार्टी ज्यो आमच्यो आसा ह्यो तिनूय पार्टी समर्थ आसा आपली आपली डिसिजनां घेवपाक आनी रायड करपाक सो व्हडलोसो प्रॉब्लम ना कोण कोणाक लीड करिना कोण कोणाक स्वीप करिना एज ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आसा सगळे समर्थ आसा फक्त इतलेंच की हांव फोन घेवन फोनाचेर फोन करून तेंची खबर घेत आसता की बाबा कशे गेल्यात तुमी खंय पावल्यात अमको रूट धरा तमको रूट धरा जितले म्हाका खबर आहा त्या प्रमाणे तांकां इन्फो दिता हांगासर सगळें स्लो जाला हो रोड पिड्ड्यार आसतलो अशे थोड्योश्यो गोश्टी सांगता हांगा चला आनी रावा अशें त्या प्रमाणे आमचें चल्लेलें आसा सगळें ऑनलायन आनी हेज्यान फुडें तें ऑनलायन चलचें ना बिकॉज हेज्या फुडें नॅटवर्काचो इश्यू आसतलो फाटीं फुडें जावन कोताक येवचें ना वांगडाच रावचें पडटलें आनी खुबशे प्रॉब्लमूय येवपाचे चान्सीस आसता मनालीच्या फुडें तुमकां कळटलें हाय मावंटेन पासीस बीन आसा थंय कितें जाता तें दुसरी गोश्ट एकामेकाचे फोटो काडटलो जाल्यारूय म्हणजे वांगडा आसले सगळे बरे कितें चॅलेंजीस फेस करपाक फोटोग्राफी करपाक सो या तर मागीर आनी हे हांगाच्यान जे आमचें आसा पळय ते ब्लॉगींग आमी सायड बाय सायड स्टार्ट करतले आमच्या फेसबूक आनी यूट्यूब चॅनलाचेरूय तुमकां मेळटलें पळोवपाक जे ब्लॉगींग आसता पळय तें सो हो आसलो एक ल्हानसो म्हणजे ल्हान न्हू सो 7 मिनटां जाय तरी लांबसो अपडेट नेक्स्ट अपडेट रोखडोच तुमच्या मेरेन घेवन येता आनी शक्यतो लायव्ह जाता जाल्यार लायव्ह करपाचो प्रयत्न करतलो सगळ्यांक घेवन सो थँक्यू व्हेरी मच फॉर वॉचिंग सद्या आसा आमी मनाली आनी आतां आमी फुडें सरता टुवर्ड्स लेह लदाख